मुरगांवचे तर्फे आयज आमी हो श्रावण धारा कार्यक्रम आयोजीत केल्लेलो आसा. आमी जाले 5 वर्सां जालीं आमी हो सतत हो प्रोग्राम करता आनी आमचे फाटल्यान मार्गदर्शक म्हणटा आमचे आमदार श्री संकल्प आमोणकर हेंचे आसता. सदींच आमी बायलां खातीर खूब म्हणटा ते वर्सभरान खुबशे प्रोग्राम आयोजीत करतात आनी आमी अशें केन्नाच जावंक ना की इलेक्शन आसा, इलेक्शन ना, हें केन्ना आमी चिंतिना. आमी 2009आसून जे प्रोग्राम चालू केल्लेले ते एवरी इयर आमी प्रोग्राम करता. हे तशें जावं ते हळदी कुकूम जावं, महिला दिन जावं, आतां श्रावण धारा जालें आमी 5 वर्सां कंटिन्यूस केल्लेले आसा. आनी खुबशे बायलांची एक हें आसलें, रिक्वेस्ट आसलें की आमकां स्पोर्ट्स डे जाय म्हणून. सो महिला दिनाच्या आदले दीस आमी स्पोर्ट्स डे बीन घेतात. अशें ह्या श्रावण धाराच्या निमतान आमी सगळ्या मुरगांवच्या बायलांक आपयतात, मान सन्मान दितात तांकां हिरवी कांकणां घालून कपलाक लावन. आनी ती हिरवी कांकणां जाणा की सौभाग्याचें देणें देणें आसा. सो आमी सगळ्या जाणांक हेंकां मान सन्मान दिवपाक हांगा आपयता मुरगांवच्या सगळ्या नारी. आनी तुमी जाणा, सगळ्यान व्हडली शक्ती म्हणटा ती महिला शक्ती आसा आनी आयज ती आपली घर सांबाळटा, तशी समाज, तशी आमचो देश घडोवपाक सुद्दां महिलांचो खूब व्हडलो वांटो आसा. आनी आमकां खबर आसा की जी महिला सदींच म्हणटा की आमचो आमदार की जितली मुरगांवाची महिला आसा ती सगळी आमची फॅमिली म्हणून. सो तेंच्या खातीर चिंतपाचें हें फर्स्ट प्रायोरिटी आसता आमदाराचें सदींच. आनी सगळ्यांक हांव श्रावण धाराची खूब खूब शुभेच्छा दिता. आनी आयज मुद्दम म्हणून आमच्या ह्या प्रोग्रामा खातीर अनिता कवळेकर, आमची सावथ गोवाची डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, तशीच आमची झेडपी पूनम सावंत, अनिता रायकर, तशें रिमा सोनुलेकर, ही सगळीं जाणां आमच्या ह्या प्रोग्रामाक येवन शोभा वाडयलेली आसा. आनी खुबशे आमचे कल्चरल प्रोग्राम सुद्दां जातले. डान्स परफॉर्मन्स आसतलो, तशेंच स्पोर्ट प्रायजीस आसतले, फ्रेंड्स रेस परफॉर्मन्स आसतली. सगळ्यांनी लोकां कडेन मागता, सगळ्यांनी आस्वास घेवन हांगा घेवन सगळे जाणां मागीर वयपाचें. मुरगांव मतदारसंघ आयोजीत श्रावणधारा. सगळ्यांत पयलीं म्हणजे सावणाचे श्रावणाच्यो परबी आनी हांव खरेंच श्रद्धाताई आमोणकर आनी संकल्पजी आमोणकर हांचे दोगांयचें अभिनंदन करता, कारण आमची भारतीय जनता पार्टीची एक सातत्यान सदांच हें आसता की इलेक्शन आयलें की काम न्ही, आमी सातत्यान सदांच प्रत्येकाच्या कार्यक्रमात, प्रत्येकाच्या घरान, प्रत्येक कार्यान पावत आसता. श्रावण मास हो म्हटल्यार एक श्रावण अशी हलकीशी धार येता आनी त्या धारेंतल्यान मनांतली मरगळ भायर सरता आनी ह्या मरगळींतनं एक महिला मदीं एक चैतन्य आसता. आमी शास्त्रीय दृश्ट्या पळयलें जाल्यार पंचपक्वान्नां जी आमी खातात तिवूय बीन ह्या श्रावणांत जसो ऋतू बदलता त्या ऋतूनुसारूच आसता आमचें. आनी तोच हो महिलान म्हणजे ज्यातून आतां आमचे मोदीजी म्हणटात की आमी एक हे घरगुती जेवण करप, घरगुती साज साजप आनी ह्या हातूंतल्यान नारी शक्तीक संघटीत करप. हें संघटन हें आमची श्रद्धाताई आनी संकल्प बाब करत आसता. ह्या निमित्तान प्रत्येकाच्या घरान पावप, तांच्यो अडचणी सोदून काडप, तांकां सातत्यान मदत करप, हें श्रावणधारा हो एक निमित्त आसता, पण सातत्यान संपर्क, संघटन हो ताचो मुख्य उद्देश आसता. आनी ह्या सुंदर सुवाळ्याक तांचे कल्चरल एक्टिविटीज आसतात. महिला मदल्या एक ज्यो कलागुणांक वाव दितात हांगासर, त्यो हांगासर सगळी प्रेजेंट करतात आनी हें संघटन कायम फुडें उरतलें. आनी तांकां दोगांकूय हांव मनपूर्वक शुभेच्छा दिता. आनी हांगच्यो महिला मोर्चा ज्यो आसात, सगळ्यो समस्या आमच्यो कार्यकर्त्यो ज्यो सातत्यान तांच्या फाटल्यान रावता, ह्यो फक्त ह्या कार्यक्रमा पुरत्यो न्ही, गेली 4.5 वर्ष हे सतत डे टू डे तांचे कार्यक्रम आसता, तांचो संपर्क आसता. तांचे माननीय मुख्यमंत्री आमचे जे आसा प्रमोदजी सावंत हांचे कडल्यान प्रत्येक कार्यक्रम हाडून ह्या मतदारसंघात दिवप, ह्या मतदारसंघाचो विकास करप हे सातत्यान चालू आसा. त्याच बरोबर आमचे माननीय पंतप्रधान मोदीजी हांच्या बरोबर हांणी सतत म्हटलां की नारी शक्ती ही सक्षम जाता तेन्ना परिवार सक्षम जाता, परिवार सक्षम जायत जाल्यार आपलो वाठार सक्षम जाता आनी आपलो वाठार सक्षम जायत जाल्यार आपलें राज्य सक्षम जाता. आनी आज की नारी ही सक्षम आसा आनी अश्योच ह्यो सक्षम नारी ह्या आमोणकर दाम्पत्याच्या फाटीक उबी आसा आनी म्हाका दिसता फुडलो जैत हो तांचोच आसा. देव बरें करूं. ती महिला मोर्चा मुरगांव मतदारसंघात आज हो सुंदरसो श्रावणधाराचो आयोजन आमचे श्रद्धा भाभी आनी संकल्पभाई आमोणकरान हाणें आयोजीत केल्लो आसा. हांवें पळयलां मुरगांव मतदारसंघाचे महिला प्रभारी म्हूण काम करता आसतना जे जे पार्टीचें तांकां काम दिलें वता सदांच मुरगांव मतदारसंघाच्यो महिला पयल्यो आसतात. तांची श्रद्धा भाभीचें एक टीम वर्क आसा आनी टीम वर्क काम करता आसतना ती शेवटच्या महिला पर्यंत वचून हें काम करतात आनी ताका लागून आज महिला वर्ग तांकां इतलो आकर्शीत जाल्लो आसा. सगळ्या वाटेच्यान ती महिला प्रत्येक गोश्ट भारतीय जनता पार्टीची आसूं, सामान्य ज्यो येवजण्यो आसूं, ती सगळ्या महिला पर्यंत पावयता येयली आसा. तांचें हें काम पळयत जाल्यार सगळ्यांनी ऑलरेडी ठरयलें आसा फुडली जैत ही संकल्पभाईचीच आसा आनी हांव तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता येणाऱ्या काळाक आनी तांकां काम करपाक आनी महिला शक्तीन अशेंच बळगें दिवचें. महिला शक्ती तांच्या बरोबर ही आसाच आनी तांकां ह्या श्रावण महोत्सवाच्यो खूब खूब शुभेच्छा. जनता महिला मोर्चा मुरगांव मतदारसंघ आयोजीत केल्ले आयच्या श्रावणदार प्रोग्रामाक फर्स्ट म्हटल्यार संकल्पभाई आमोणकर तशें श्रद्धा दिदीचें खूब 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 अभिनंदन करपाक जाय, कित्याक हांव खुबशे तेंच्या प्रोग्रामाक येता आनी एवरी प्रोग्राम म्हटल्यार एवरी वर्सा जो जाता आतां तो एवरी टायम डिफरंट आसता. म्हटल्यार म्हणटा की ह्या वर्सा समज ह्या लेवलार केलो तर तो लेवल कसो वाडोवप जाल्यार तो ह्या मतदारसंघान पळोवपाचो. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट समज ह्या मतदारसंघान आसा जाल्यार नारीचो जो सपोर्ट आसा, जो शक्ती आसा ती केन्नाच कमी जाल्लेली आमी पळोवंक ना. जो तेंचो आदार आसा, जी सपोर्टच आसा ती दिसान दीस वाडत आसा. हांव इतलेंच मागता की येता त्या काळान तांकां खूब प्रगती मेळची आनी प्रोग्राम करपा खातीर शक्ती मेळची आनी सगळ्यांक बेस्ट विशीस दिता आनी येता ते सण जितले आसा तेंचे शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.